रुमडेच्या रुकार सोडलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तितलें सुलाभ जालें गे ताका. कित्याक तो रुकार सोडलो? कित्याक तो रुकार सोडलो? जाकेव मोठो जावन आसलो देखून ताका जेजू पळोवंक दिसोना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. बाबा भयणीनो, आमी मनशां ह्या संवसारांत जियेता आमकां देवाक पळोवंक जाय, आमकां बरें करूंक जाय, आमकां बरें चिंतूंक जाय, आमकां बरें उलोवंक जाय, आमची जिणी बऱ्या तरेन मोगान जियोंक जाय, आमकां लढाय नाका, झगडे नाका, सगळें बरें करूंक जाय. पूण आमकां जायना. कित्याक आमी मोटवे जावन आसा. कुडीन मोटवे न्ही, आमी स्पिरितान मोटवे जावन आसा. त्या देखून आमकां देवा सरशी वचोंक जायना. आमचे ती पाताक म्हणलें तें बरोवन गेलां. पाताक जावन आसा आमचें मोटवेपण. आनी तें आमकां वंडरता. तें आमकां जेजूक पळोवंक सोडिना. तें जेजूचा मोगाचो अनुभव आमकां करूंक सोडिना. तें आमकां समाधानान जियोंक सोडिना. तें आमकां बरें उलोवंक, बरें चिंतूंक सोडिना. तें आमची जिणी विभाड करता, पाड करता, आमची मनां पाड करता, कुटाम पाड करता. पाताक आमचें जिवी सगळें विभाड करता. इजाया प्रवादी ताच्या पुस्तकांत म्हणटा, एक पाडो आपल्या धन्याक वळखता. एक पाडो आपल्या धन्याक वळखता. न्ही बरें करून पोसल्यार तो लागीं गेल्यार धन्या पळोवन करता. कित्याक म्हणल्यार ताका वळख आसा धन्याची. पूण मनीस, बाबा भयणी, राग आनी द्वेश भरलो मनीस एकल्याचें तोंड पळोवच्या बदला तो तिशीन पळयता. राग द्वेश मोतीन दवरन ताजेर हागें जिद्दाच्या दृश्टीन पळयता. हें मनशाचें पळया. मनशाची जिणी तशी. देखून म्हणटा, परत मुंदारसून म्हणटा इजाया प्रवादी, नश्टे हाय पातकी राष्ट्र, खोटेपणान बुडलेले परजे, नश्टे पिळगे संतती, ताणी सर्वेस्पराक सांडला. इस्रायलाच्या देवाचो ताणी तिरस्कार केला. ताचे जावन तुमी पयस सरल्यात. तुमी घात करीत आसात. देखून हांव तुमकां खंय मारूं. सगळी पीड तकली पिडेस्त जाल्या. सगळें काळीज स्वस्थ जालां. पांयाच्या ताळवेत हांव तकले पर्यंत स्वस्थ जागोवचो ना. फकत फोडू खिणा आनी उक्ते गाय ते नितळ करूंक नान, पट्टेन बांदूंक नान, तांकां तेल लावंक ना. घाण पडल्या. आमचें जिवीत तशें. भाव भयणीनो, पातक म्हळ्यार मनशाक असल्या स्थिते करून पायता. सगळ्या कुडीर जागोवचो ना. तकले तावन पांय तळ पर्यंत गाय आनी रुवां कुसोवन गेल्यात. घाण पडल्या. पातकाची खट ती भाव भयणीनो, खोटेपण मनशा ती बरोवन येता. मनीस गायल्लो मनीस जाता आनी देवाचो अनुभव करूंक मनशाक जायना. आनी त्या देखून भाव भयणीनो, आज आमी देवा ती फाटी येवया. आमी जिवीत जोडची वाट सोदया. आज आमी खंडीत जावन सुका काट्यार बसून आमी जायत्या संवसाराच्या राटावळीन बुडोवन, संवसाराक लबदोन, संवसाराच्या कोठेपणाक आशेवन, कुडीच्या व्हडण्यांक आशेवन, वायट आनी कोट्या संगतींक आशेवन, संवसाराच्या वस्तूंक लबदोन, मनशां फाटल्यान धांवन, वस्तू फाटल्यान धांवन, आमी वायट सक्त्यां फाटल्यान धांवन आमी जायते जिवितांत पाड केलां. आज देवा थंय आमी फाटी येवया आनी देवाच्या मोगाचो अनुभव करूंक आज आमी देवाची कृपा मागया. सोमी आमच्या संगता आसा. आमचो देव काकुळतीचो देव, आमचो देव केदिंगस मनशान पातक करचें कुशी उरिना. बगार आमचो देव पातक्यां बचाव करता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, वेचीक पूत कितल्या पयस केल्लो, सगळें ताडून पयस केल्लो जाल्यार ताच्या बापायन आशा सोडूंक ना. सदांय उठून पुताच्या पूत केदाळां येता गे म्हणटा वाट पळोवन आसतलो. खंयच्या घडये पूत आयलो की धांवन वचून ताणें ताका पोटलून धरलें, संतोशान ताका आरावन धरलें. अशें त्या पूत आयिल्लो संतोश ताणें भरलो पळया.
आमचो देव तसो, आमचो देव आमकां विसरना, आमचो देव आमी केल्लीं पातकां पळयना. बगार आमचो देव आमकां परतून आमकां गोपान ताच्या पुटलून धरूंक आमकां तो लागीं घेवंक राखून आसा. असो जाल्यार देवाची आमी स्तुती करया. उबे रावया एक घडी भर देवाक आमी स्तुती करया, देवाक अर्गां दिवया, ताची महिमा गावया. Sudela, Sudela, Lorone Sudela, Jesu Aira, Sodwandar Jesu Aira. Sudela, Sudela,
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो आम्ही मनीस पळया देवाच्या ककुलतीन आमी आदितले गट आसा देवाचें उतर म्हणटा आमकां किर्तनकार म्हणटा देवा मनीस कोण सर्वेस्पर हा मनीस कोण मनीस तुवें तांची परवा करच्या कोण मनशापूत कोण तुवें ताचो उडास करच्या मनीस वाऱ्याच्या फुंकी सारको वाऱ्याच्या फुंकी सारको एक वारें आयलें सगळें गेलें ताचे दीस नाच जातले सावळे परी आतां सावळे आसा आतां घडयेन वत वसात जाल्यार सावळी ना पंच जाता मनीस तशें देवाचें उतर सांगता तरी आमचो देव कितें करता परत किर्तनकार 145व्या किर्तनांत आमकां सांगता सर्वेस्पर दयाळ काकोळदार रागार जावं सवकास माया मोगान भरलेलो सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार सगळ्या ताच्या रस्नाचेर आसा ताची दया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावा भयणीनो धर हांवें आनी तुमी जर तर एक नोटबूक काण घेया आनी आमच्या सकाळीं धांवन सांजेर म्हणसर आमी न्हिदोंक वता म्हणसर आमी चिंतांनी उतरांनी करण्यांनी केल्ल्यो सुखी सक्कट बरोवंक सर करया आमच्यो सुखी कितल्यो जातीत कितले बूक जाय पडटीत आनी तितलें मात्र न्ही एका कुशीन तें आनी एका कुशीन पेन काण घेया आनी तेजें पनिशमेंट बरोवंक दिया एकाक आमी जर तर तें पनिशमेंट आमी आमकांच दिल्यार कितलें जायत पूण आमचो देव कितें करता किर्तनकार सांगता देव दयाळ आनी काकुळदार मनशाचे पातकां तो मेजून रावना फकत मनशाचो मोग ताका राग येना रागार जावं सवकास माया मोगान भरलेलो उदार आनी सगळ्या ताच्या रस्नाचेर आसा ताची दया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. सर्वेस्परान आमची दया केला सर्वेस्परान आमकां इतलो मोग दिला एक घडीभर बाबा भयणीनो आमचे थोडे दपणे चिंते आमच्या जिणे पाटी या देवान आमकां कितें करूंक ना ल्हानतावन म्हज्या आवयच्या गर्भांतावन आयिल्ल्या घडयेंत हांव म्हजी जिणी कशी आशिल्ली देवान म्हाका त्या अस्कत बाळशा रुपार म्हज्या आवयच्या उदारांत तो भुंय पडतना थावन देवान म्हाका राखला त्या घडयेंत हांव कितली पिडा आयिल्ली जाल्यार हर एका पिडे बिडीन देवान म्हाका वोकात मेळाशें केलां आनी म्हजो जीव बाजाव केला कितलेशे फावटी मनशांत म्हाका तिरस्कार मेळटा आसतना म्हज्या ल्हानपणांत तावन वयल्या वयर थोडे फावटी तिरस्कार दूख बेजाराय मेळटा आसतना देवान म्हाका मोग दिला आनी सांबाळला केदाळय म्हज्या जिवितांत म्हाका थोडे फावटी जिवचें नाका म्हूण भोगलें आसा जावं पुरो कितलेशे फावटी कश्ट आयल्यात तरी पूण आज म्हणसर म्हज्या देवान म्हाका जिवंत दवरलां कित्याक म्हजो देव इतलो म्हजो मोग करता ह्या देवान केल्ली उपकार इतले आनी तितले न्ही बाबा भयणीनो मेजूंक तांकानातले तितले उपकार ताणें आमकां केल्यात ह्या देवाती आमी सगळ्यांनी बाबा भयणीनो उपकारी मनाचे दायज आज त्या देवाक आमी हरसया देवान केल्ली विचित्रां नियाळया देवाक आमी सगळीं काळजांतावन अर्गां दिवया ताका आमी वाकणया देवा तूं आमचो मोग करताय येदो व्हडलो देव आमी मनीस तुका आमी कांय करूंक ना आमचो मोग तुज्या मोग आमकां कांयच न्हय देवा आमकां एक मनशा तुवें तुजेंच रूप दिवन तुवें आमकां रचताय बरी आवय बापूय दिलाय बरें कुटाम दिलाय बरें जिवीत दिलाय आमकां पोटाक जेवंक दिलाय खावंक न्हेसोवंक दिलाय रावंक एक बरें घर दिलाय आमची म्हणली मनशां दिलाय मोग करची मनशां दिलाय दिसपट्ट्या ग्रासाक एक काम दिलाय आमच्या गांवांत आमच्या घरच्या परगांवांत तुवें काम दिलाय दिसपट्टी पोड आमकां दिलाय एक दीस पर्यंत आमकां उपाशी पडून तुवें सोडूंक नाय कश्टांच्या वेळार कोणा मारी पात म्हण आमकां कुमक मेळाशी केलाय देवा असलो मोगाड आनी काकुळदार देव तो आज म्हज्या जिवितांत हांव तुका म्हजो देव म्हूण मानता हांव तुका हरसितां परत आमी ताची स्तुती करया आनी त्या देवाक आमी नांव हाडया देवाचें बरेंपण सगळे मोती काडा ह्या घडये कंतार म्हणटाना खाली तोंडान कंतार म्हणनाकात
देवाची सगळे खाकुल उडास करा. देवान तुमची ती दाखयलो मोग उडास करा. देवान तुमच्या कुटुंबाच्या भोवतली आशीर्वादां उडास करा. सगळे आमी देवा ते येवया. कित्याक देवाची खाकुल तुमी मोग भोगीचे जाल्यार ताणें केल्ली बरी खरी आमी उडास करी जाय. ह्या देवान आमकां कितलें राखलां आनी सांबाळलां. आमच्या जिवीत सगळें ताणें आमकां रोपीत केलां. बाबा भयणीनो, त्या देखून त्या देवाक आमी परत आमी स्तुती कर गावया आनी हरसिया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया, संतोषाची गितां गावया, वर्तिताची कृत्यानी याळया, उपकार आमी तासो बावोडया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया, संतोषाची गितां गावया, वर्तिताची कृत्यानी याळया, उपकार आमी तासो बावोडया. सर्लोकानो ताळयो पेटून रस्ताराक नावाडया. सर्लोकानो पाळयो पेटोवन रस्ताराक नावाडया. एक जावन आमी धन्या देवा जय जयकार करूया. एक जावन आमी धन्या देवा जय जयकार करूया. कित्याक देव तो बरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया. कित्याक देव तो बरो रसनार खोरो कीर्तन ताका गावया. कित्याक देव तो बरो रसनार कोरो ताचे थंय आमी उल्हासया. कित्याक देव तो बरो पोसणार खोरो ताची थंय आमी उल्हासया. सर्व आमी सोम्याक सर्व आमी नावाडया, सोम्याक
दळदंबे आमचे पवित्र आत्म्याची सहाय माग्या. देव आमची मोत आज आमचे काळीज परते उजवाडाव दी. सगळे आमचे फाटले जिवीत आज आमी नियाळोंक वेता. आमचे भितर एक मेडिकल डायग्नोसिस आज आमी करता. एक मायन्यूट रितीन स्कॅनिंग केल्ले बरी, MRI केल्ले बरी. म्हज्या जिवितांत देवान दिल्ल्या अपुर्बायच्या आनी सोबीत जिवनांत खंयसर वायट आनी कट्यो सक्त्यो रिकल्यात. खंयसर म्हजे ती नानांत रितीचे अवगुण बरोवन आसात. खंय तर वायट आनी कट्यो आशा म्हजे ती रमोन आसात. हें सगळें आज हांवें देवाच्या कृपेचो टॉर्च घेवन आज हांवें सोदूंक जाय. म्हजें जिवीत हांवें संपूर्ण देवा ती मुक्तेन दवरूंक जाय. म्हजो मोगसो देव आज म्हाका नितळ करूंक आशेता. तो म्हजो इतलो मोग करता. म्हजें जें सगळें जिवीत एक दीस पर्यंत दुकान आसूंक नजो. आमी ताचे मोग केल्ली मनशां तो आमचो मोग करता देखून आमी ताच्या मोगांत रावसी. केदींच संवसारी आशेक भली जावंक नजो. देवसराच्या ओडण्यांक आनी खंयच्याच ताळण्यांक भली जावंक नजो म्हूण तो आशेता. ताची पवित्र कृपा आमचे ती सदांच बरोवन वमतोंक आनी त्या कृपेन आमची जिवीत आनी तांचे सगळे कर्ण्यो जिवीत तेगळे पर जळोवंक तो आशेता. आनी ह्या देवाक आमचे जिवीत आमी समर्पण दिवया. मागे आमी पवित्र आत्म्या कडेन पवित्र आत्मो आमचेर देवून दिया घडये. ताची सकत आमची ती वळोवन दी. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मात्र आमी आमकां संपूर्ण जाण जावंक शकता. पवित्र आत्मो सत उगडापें करता. जेजून म्हळें हांव वेतलो आनी तुमकां हांव पवित्र आत्म्याक धाडटलो. सतसो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां सत उगडापें करतलो. तो तुमकां सत उगडापें करतलो. म्हणजे तें कितें लिपोवन आसा सगळें सताक विरोध जालें तो उगडापें करता. खंयसर हांव पातकान पडलां म्हाका तो कळयता. खंयसर म्हजी ती तिदवणी जाय जय. खंयसर हांवें म्हजे पाताक वळखून फाटीं येवंक जाय हर एक म्हाका तो कळीत करता. गुंडायन आमी आमकांच जाणा जावया. आमचे उणेपण आमी जाणा जावया. पवित्र आत्म्या कडेन मागया ह्या घडये. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ पावनात्मरे प्रिय पावनात्मरे इळिदु बार ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ
उभे रावया एक घडी बोर उभे रावया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय असो लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडेच्या रोकार चडलो कित्याक जेजू तेणेंच्यान वेसो आसलो देवाचे पुतर ये बसया Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो तुमचे पैकी हांगा हांव एक ल्हानशें कॉम्पिटिशन दवरतां तुमचे पैकी कोण मोठे आनी कोण हांगासर लांब गे म्हणून भियेनाकात सकणा मुखार हांव आपयना कित्याक मनीस जिवान लांब जावंक पुरो न्ही गे मनीस जिवान लांब जावंक पुरो पूण लांब मनीस स्वभावान लांब आसता तो मोठो आसता थोडे फावटी न्ही गे पळोवंक लांब पूण स्वभावान थोडे फावटी मोठवो थोड्यांक कांय इल्लें दिवचें म्हणटाना म्हजें इल्लें आनी कांय इल्लें देवचें म्हणटाना तांचे हात देवान इतले लांब कांय 2 फीट 2.5 फिटीचे हात थोड्यां 3 फिटीचे हात दिल्यार थोड्यांचे हात दिता म्हणटाना 1 फिटी कश्टांनी मुखार वचना 1 फिटी मुखार वचना ते इतलेंच जातात आनी थोडे फावटी घेवचे म्हणटाना हे हात एका फुटीकी तितले लांब आसले ते मोठे आसले ते देवडले लांब जातात आरावंक पुरा मेळ्ळें पळय आमकां कितें पुरा आरावचें म्हणटाना हात लांब जातात दिवचें म्हणटाना हात काल जातात मोठवे जातात न्ही गे भाव भयणीनो देवा थंय मस्त बोटी आमी अशेंच जावन आसा देवा तावन आमी घेतना आमचे हात लांबो देवा आमी मागता आसतना हालेलुया म्हणटा व्हेरी गूड तें आतां पूण थोडे फावटी देवा आतां दी म्हूण आमी बरें करून आमचे हात देवा थंय विस्तारता दी देवाक आमी दिता म्हणटा आसतना आमचे हात मोठवे थोडे फावटी आमकां मेळना आमकां मोडना न्ही गे मोठवेपण थोड्यांक मिसां येतना थोडे कडेन हांगा ते एकदम पत्रापात थोडे कडेन मिसां येतना आज कोणाचे मीस आज तो तिके तरणाटो आयला आपले तो इल्लो मुठ्ठे करता गे ताचे 45 मिनिट्सा भितर जाता गे मीस खूंय गे 45 मिनिट हांव ताच्यात मिसाक येता व्हडलो पात्रांव ताजी इल्ली 1 घंटो जाता खंय हे देवा कोणा ती 1 घंटो कोणा जाय हांव धाकट्या पात्रांवाच्या मिसाक येता पळय कित्याक म्हळ्यार कित्याक आमी मोठवे आमकां देवाक दिवं नाका आमकां वेगळी मीस जायचे आमचे मीस मोठवे जायचे
आमचे तेर्स आतां कितले पयलें म्हाका ल्हान आसतना उडास जाता प्राजीत काळ आमकां घरा मागणें करता आसतना बाब फाटल्यान चिंचेचें आडार काण्यान बसतालो फाटल्यान न्हिदल्यार खंय आमकां चिप्प करून पडटालें फाटल्यान आनी सत जालें आमोरी जाली सत म्हणटां मेल्ल्या खातीर मागणें जालें सत म्हणटां तेर्स मोरयेचो तेर्स जालो पवित्र काळजाचो तेर्स आसलो तो जालो आनी तो जावन परत्यान प्राजीत काळार सगळें अर्दे न्ही 2 चरणांनी सगळें फुल्ल कंदार म्हणोंक आसा आमी सगळें पाशावन जाल्यार उदक उडास आसा रेखलो जेजो मोळ्यांत ध्यान वोरे सावांत म्हाका अजुनूय ती उतरां उडासात आमी सगळें म्हणोन घाल्लें गो थोडे फावटी आमकां भुरगीं आमकां न्हीद येताली न्हीद येताना बापाच्या फाटल्यान एक चप्प करून पडटा न्हीद पुराय येताली आतां कंतारान ती गेल्यात ती गुड बाय जाल्यान तें गोत्तूच ना आतांच्यांक पाशांवांची कंतारां कालें पाशांवांची कंतारां कालें ती गोत्तूच ना विसरून तो गेल्या आतां शरण ती तेर्स काळ पवित्र काळजाचो तेर्स कोण न्ही कोंताचो तेर्स तो मोरयेचो तेर्स 5 मिस्तेरांतले आतां थोडे कडेन 3 मिस्तर जाल्यात थोड्यांगेर एकच मिस्तेर खाली एकच मिस्तेरान थोड्यांगेर तेर्स जाता बाबा भयणीनो मोठवेपण म्हळ्यार कितें आमी समजून घेवया कितें तें मोठवेपण कुडीचें मोठवेपण न्ही हाताचें मोठवेपण न्ही बगार आमच्या जिविताचें मोठवेपण एका मनशाक देवाक जाणा जायचें जाल्यार ताचें तें मोठवेपण आसलें जाल्यार ताचे वरवीं साथ दिना म्हळ्यार एका मनशान आपणातावन भायर वचचें तें मनशाचें तें आमी म्हणटा लांबाय जो लांब मनीस उदार मनीस आमचे तावन आमी भायर वचोंक जाय पूण आज कितें जालां मनीस मोठवो जाला चिंतपांत मोठवो जाला मनीस आपल्या जिवितान करण्यांनी मोठवो जाला देखून हांवें सांगलें मोठवेपण म्हळ्यार जिविताच्या वास्तविकतेंतल्यान भायर रावचें तूं एक मनीस भावा भयणी एक मनशा बरी जियेचें आमी मनशांनी मनशा बरी जियेचें एका घरांत एक बापय आसा बापय जावन ताचें कर्तव्य ताणें करीचें बापय जावन ताची ड्युटी तुवें करीचें बापय जावन भुरग्यांक तुवें व्हड करीचें भुरग्यां खातीर तुवें घोळाचें ह्या आवयन भुरग्यां खातीर त्या भुरग्यांक शिकयचे बऱ्यो संगती भुरग्यां खातीर इल्ले वावंट काडीचे भुरग्यां नितळ दवरीचे भुरग्यां बऱ्यो संगती शिकयचे आवयचें बापयचें काम तें मनशाव न्हू पूण जर एक बापय आपलें काम तो करिना आपूण बापय म्हणलें विसरता तो वास्तवीक रितीन बापय जायना केवल एक मनीस जाता स्टॅचर म्हणटा आमी इमाज दवरली पळयल्या तुमी इमाजीन जीव आसा ना इमाजीन तो जीव ना मनीस एका इमाचे बरी पळोवंक आसा ಲೆಕ್ಕಕ್ಕುಂಟು ಆಟಕ್ಕಿಲ್ಲ पळोवंक आसा पूण जिविताची वास्तविकता तो जियेना बापायचें कर्तव्य करिना आवयचें कर्तव्य करिना शिक्षक एक टिचर आसा इस्कॉलान भुरग्यांक बसून तें आसा तिच्या जाग्यार बसता पूण भुरग्यांक शिकयना तिचें कर्तव्य करिना ती तिचें जिवीत पळया तें वास्तविकतेंतल्यान भायर आसा रियालिटी ऑफ लायफ म्हणटा हांव ताजे तावन भायर आसा हें मनशाचें मोठवेपण खेतना भावा भयणी तूं आनी हांव पयल्या थंय आमच्या कर्तव्यात आमी सुकोवन पडटा तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी मोठवीन जाता जाक्यवा बरी जाक्यवाच्या जिविताचें मोठवेपण न्ही केवळ जेजूक पळोवंक वेच्या घडये येता बगार ताचे जिविताचें मोठवेपण ताच्या
खंयच्या घडये तो संवसाराक लभतलो गी त्या घडयेत हांव न्हू जाकेवाचें मोठवेपण ताका देवा आनी ताचे मदल्या संबंदांत आडखळ जालें ते देखून आमी म्हणटा मोठवेपण एका रितीन मनशान आपणाचोच एक संवसार रचलो आपणा खातीर जिवचें मनशान आपणा खातीर जिवचें हांवें आत्तां सांगलें आवय बापेन भुरग्यां खातीर जिवंक आसा भुरग्यांनी आवय बापय जिवंक आसा आनी एक शिक्षकेन भुरग्यांक तेजे स्टुडंट्सां खातीर जिवंक आसा पूण केदां तीन जियेनात आपणा खातीर जियेतात आपलें कर्तव्य विसरतात आनी त्या दाळा ते तांच्या जिविताचें मोठवेपण आनी जाकेवाचें मोठवेपण तसलें भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत असल्या मोठवेपणाक आमी बली जाता ते देखून आज आमी गुणान चिंतूंक जाय आमी कोणा खातीर जियेता देवाची भुरगीं आमी देवा खातीर जियेता गे या आमचेच खातीर जियेता ह्या संवसारान देवान तुका आनी म्हाका रचलां देवाची रुपान जावन देवाची हातेरान जावन हांवें आनी एकल्याच्या बरेपणाक हांवें आनी एकल्याक मोग दिवन आनी एकल्याक हांवें खंडीत जावन देवाचें रूप जावन हांवें जिवंक आसा पूण हांव तें जियेना जाल्यार कितें प्रयोजन कन्नडान तें सांगणें आसा अन्नಕ್ಕೆ कार भूमिगे भार आमचें जिवीत मुस्तुबोटी तेंच जाता अन्नಕ್ಕೆ कार भूमिगे भार आमी आसूनी प्रयोजन ना संवसारान देवान आमकां रचलां खंयच्या उद्देशा खातीर रचलां खुसकुटाची काडी आमी त्या देवा खातीर करिना ह्या देवान म्हाका कोणा खातीर म्हजी जबाबदारी जिवंक रचलां ताचे खातीर हांव कांय करिना देवा मुखार हें म्हजें मोठवेपण हें एक रितीचें आनी एक रितीचें मोठवेपण मनशाचें आमी म्हणटा विस्य सर्कल म्हणून मनीस एका व्रतांत जियेता एक व्रत आनी त्या व्रतांतून तो भायर वचना सर्कल म्हणटा अशें सर्कल पळया हांगा तावन येवचें परत्यान रे सेम रावंड गुंचे मनीस ताचे तावन भायर वचना आमी म्हणटा थोड्यांक रुटीन लायफ सर्ती कांय गोतूच ना जियेचें म्हणल्या खातीर जिवचें देवान रचलां जिवचें सर्ती कांय करीचें ह्या देव संवसारान देवान म्हाका जिवंक एक फावटी मात्र अवकाश दिला काल हांवें सांगिल्लें आनी एक फावटी तुमी जिवंक मेळटा म्हण चिंती नाकात आमी सप्त जन्मांनी आमी तें पतयना देखून एक फावटी अवकाश मेळ्ळा आतांत फाल्यां तुमी केदां मरतात म्हूण तुमकां गोत्तू ना एक फावटी जिवंक मेळ्ळा तें जिवीत बरें करून जियेवया आमी तें आमकां देवान आमकां ताचे खातीर रचलां आमकां एक अवकाश दिला वेळ दिला बरें करूंक आनी हे पळय तो अवकाश मेळटा म्हण आमकां गुत्तू ना भावा भयणी आनी त्या देखून आमी जर तर आमचें जिवीत केवल एका सर्कला भितर आमी ताजे खातीर डेली रुटीन म्हणटात पळय आसलें तशें जिवन कांय नथींग न्यू नवेपण कांय ना आमचें ती तेंत सदांचें भुरग्याक एका टिचरांनी सारलें की कालें पुता घरा जेवंक आसलें कालें आसलें पेज नुस्तें कालें आसलें पुता चटणी दुसरे दिसा विचारलें गे परत्यान टिचरीन आज काल आहलें पुता घरा पेज नुस्त्या कालें पुता चटणी तिसऱ्या दिसा परत्यान विचारलें गे टिचरीन आज काल आहलें पुता आज म्हणी रांदाय आसली गे आज काल शीत आसलें गे पोळी केल्ली गे ना पेज टिचर नुस्त्या कालें पुता आज म्हणी मासली हाडली गे ना टिचर चटणी आमचें मुस्तपटी जिवीत अशेंत जालां पेज चटणी पेज चटणी पेज चटणी ना रांदई ना मसली ना पोळी ना शीत ना कडी ना आमकां सर्ती गुत्तू ना आमी जियेचे खातीर म्हळ्यार जियेता भाव भयणीनो हें मोठवेपणू हें एक रितीचें मोठवेपण
आमकां सडीत जिवंक नाका. देवान आमकां कितें देणी दिल्या, देवान आमकां कितली बुदवंतकाय दिल्या, देवान आमकां कितली हुशारकाय दिल्या, देवान आमकां कितली सखा दिल्या, काम करची कूड दिल्या, हात दिल्यात, पाय दिल्यात, दोळे दिल्यात, कान दिल्यात, इतलें सकट दिलां. कित्या पळोवंक गे, शोपीस गे. काम करून हात दिल्या काम करूंक गो, पाय दिल्या चलोवंक, दोळे दिल्यात पळोवंक, जीप दिल्या उलोवंक. घरा मनक्या देंव सारा बरें बरें थोडे बटे कोसा बरो काल जाय. जीप दिल्या उलोवंक, मनक्या देंव सारा बरें रावंक न्हय. हात दिल्यात बांदून गांग रावंक न्हय. काम करून दिल्यात. भाव भयणीनो, आमी पळया मस्तपटी हें आमचें मोठेपण. देवान दिल्ली देणी, देवान दिलें जिवीत, देवान दिली बुदवंतकाय, देवान दिली हुशारकाय, आमी सगळीं निष्प्रयोजक करची, ती निरपळ करची. हें मोठेपण. देवान दिलें जिवीत आमकां बरें करूं नाका. ह्या संवसारांत देवाचो मोग आमकां जिवंक नाका. ह्या संवसारांत आमचे कुटाम देवाच्या मोगार बांदून हाडूंक नाका. जियेल्यार पुरो, जियेल्यार पुरो. हांगा तितलें आमचें हें मोठेपण आमचें. आनी एक रितीचें मोठेपण संकुचीत मनोभाव. संकुचीत मनोभाव म्हणटा आमी. नॅरो मायंडेडनेस इंग्लिशान म्हणचें. नॅरो मायंडेड. आमकां थोड्यांक इतलें मात्र लिमीट करना गो चिंतूंक गोत्ता. ताजे भायर आमकां चिंतूंक गोत्तना, भायर चिंतूंकूच कोत्तना आमकां विशाल चिंताप न्हंत आमकां. हर एक कितें ना संकुचीत चिंताप. सून आयल्या, सून इल्लें कांय इल्लें पाप बिरमत तिल्लें कांय इल्ली बरी नासली जाल्यार आयलें आमगेर एकलो आयला. हार डेकोरेशन करता आसलें पुरा. तुका न्हेसोंक नाका. तुज्या मोतीन काल तुका एक काल एक घालें, एक चुडीदार घालें आनी कालें घालें पुरो. तुका पुरो म्हूण दिसता. तुका दुसरें कांय तुका सोबी नाका. तें बीर तरणाटें आयलां इल्लें न्हेसोन दी. ताच्या जिवितान संतोश उड दी, वचून दी. आले जनेट बाय गोत्ताय तुका. आमगेर एकलें आयल्या उपरांत आपलें आमचो म्हजो पूत एकलो आपलें पयलो मम्मा मम्मा म्हणून आलो. आतां कांय ना. आतां राणयेक काण गेलो, भोवंक गेलो. भोवून दिने कातर जाल्लो काल्याक. ताच्या बायले वट भोवंक गुत्तुने. संकुचीत चिंताप आमकां. भोंवल्लें पळोवंक जायना, न्हेसलें पळोवंक जायना, गोवान पयलें उलयलें पळोवंक जायना. आमची संकुचीत चिंताप. आमच्या घरांनी आमी समाजीन संकुचीत चिंताप तें जायना. कोणाडे उलयल्यार उलयल्यार साण जालें. उलयलें जाल्यार जालें. ती मोगार पडली जालें. उलयल्यार तो मोगार पडटा. संकुचीत चिंताप आमचें. मनशां ती विशाल चिंताप ना. आनी हाचे वरवीं कितले अनाहुतां घडटात, कितल्यो खबरो जातात, कितल्या आतांचें नांव पाड जाता, कितल्या कुटुंबांनी लढाय जाता, झगडें जाता. ह्या संकुचीत मनोभावा वरवीं तुका रोवन ती असलें बरें विशाल चिंताप ना. अशीर मनोभाव. तें आपडल्यार जायना, हें खटल्यार जायना, तें थंय गेल्यार जायना, हेणें इशिल्यार हिचीन गोवल्यार जायना. अंची लात्त इंची लात्त म्हणून तुळ्या तेका ड्राम आसा न्ही गे. अंची लात्त इंची लात्त म्हणून खंयचेय तुका थंय जायना, हें जायना. संकुचीत चिंताप आमचें. आनी आचेतावन आमी जिणी बदली ना. आमी कितें खंयच्याक एका पातकान रोमता आनी त्या पातकान आनी एकल्यांनी पडाचें. संकुचीत मनोभाव ना आमकां. आनी एकल्याचें चिंतपान चिंतूंक जायना. म्हजे पर्यंत सगळ्यांनी जायचें म्हूण चिंतचें. कशें जावचें. हांव पदरांडू पर्यंत जायचें, पदजेरी पर्यंत जायचें, निलेशा पर्यंत जायचें. कित्याक आमी दुसरे
सगळी एकला ताजे वरी ना कशें तुमचे देवान रचले आमकां विविंगड पळया करोडांच्या करोड देवान रचल्या ते लोकांक कोण एकलो आनी एकल्या बरी असलें पळयलां तुमी पळया देवाचे विचित्र तें आनी हे आमी मनीस समजना आनी आमी मनीस मोटवे हांवें कितें चिंता तेंच जायचे घरांत कोण पळय हिटलर बापूय आसा जाल्यार ते हिटलर बापूयचे चिंता तेंच जायचे कोण्णें उलयल्ल्यानी उलोवंक हां करूं नजो हूं करूं नजो चाम चूम ना हिटलर बापूय सगळे बरें जायचे ह्या घरांत आवय आसा पळय ती सगळें घोवाकी मुठीन धरता बायलेक हागोदे भुरग्यांकी मुठीन धरता सुनेकी मुठीन धरता सगळ्यांक मुठीन धर म्हळ्यार उठ म्हळ्यार उठ घोवाक बस म्हळ्यार बस घोवाक आनी भुरग्यांक जालें हे संकोचीत चिंता हे मोठवेपण आमच्या जिविताचें मोठवेपण आनी हांतले आमी भायर येवंक जाय आमी विशाल रितीन चिंतूंक जाय मनशां बरी आमी जियेवंक जाय हेरांतय उदार जायचें संकोचीत मनोभाव तांतयांतलें पील आसा पळय ते तांतया भितर मात्र तेजे भायर ताका कांय दुसरें ना आनी चिंता आमी सक्कड आमी केल्ले सोमा म्हण ल्हानशी काणी आसा एकलो मनीस आसलो खंय तो एक दीस सकाळीं उठोन म्हणालो खंय आज हांव सूर्य उदेनांतले बरी करता म्हणून सकाळीं आज सूर्य उदेनांतले बरी करता पंत्यार उठलो खंय 4 वरार उठलो खंय पंत्यार 4 वरार पंत्यार उठून लागशिल्ल्या घराच्या गुड्याच्या तुदयेक गेलो खंय आनी म्हणालो उदेंती कशें सूर्याचें कशें म्हणून सूर्य आज तुवें उदेवंक ना आज सगळें काळोख तुवें उदेंकूच नव्हतो सूर्य उदेव म्हणालो सूर्य उदोवंक सोडिना हांव इल्ल्या वेळान सूर्य उदेवन आयलो तूं बोब मारली सूर्या बरें ताणें उदें नाका तुका सांगलें आज तुवें उदेवंक ना आज काळो गो सूर्य आयलो तुका शिकयता भूत म्हणा लागलो घरा आयलो कुडाक गेलो कुडाची बागलां बंद केलीं आनी कुडाक पिदें खंय इल्लेशें उजवाड पडचे कडेन पात्ते मारले आनी सगळ्यांनी खंय एक चूर उजवाड येनातली बरी केलो आनी काळोखांत रावलो आनी म्हणा लागलो आज सूर्य उदेवंक वचना सूर्य आज उदेवंक वचना मस्त बटी भाव भयणींना आमी तशेंच करता आमची गत तीत आमी काळोखांत आसाव आमकां उजवाड नाका आनी आमी चिंता आमी सांगलें सारकें घोड्याक कितले पांय घोड्याक कितले पांय हां कितले पांय घोड्याक 4 5 पांय कोणें म्हळें 4 म्हणून 5 पांय हां वय गे न्ही गे कोण सांगता घोड्याक कितले पांय 4 गे 5 पांय थोडे मनीस आत घोड्या 5च पांय म्हणटात ते ताणें सांगलें बरें जायचें म्हज्या घोड्या 5 पांय बदलूं नाका ताका हांवें सांगलें सारकें आय एम ओके यू आर नॉट ओके इंग्लिशान ताका बूक आय बरोबर आय एम ओके यू आर नॉट ओके आनी तस जाल्यार मनशां सगळें जमाना पेद्राम समाना लाद्राम समाना तेजूबाई समाना मेबलबाई समाना आनी ते बिज्जू तेही समाना आनी तो जोनी तोय समाना आय एम ओके यू आर नॉट ओके आमी मनीस संकोचीत मनोभाव येतात हांव थोडी फाटी आनी आमी सगळो संवसार पाड करता आमची कुटुंबां पाड करता भाव भयणीनो हें आमचें मोठवेपण ह्या मोठवेपणा वरवीं आज कुटुंबां लागाड गेल्या ह्या मोठवे बरें कुटुंबां आज कस आतात आमची भुरगीं वाट पाड जावंक कारण जालां कित्याक म्हळ्यार आमच्या संकुचीत मनोभाव वरवीं हेरांक आमी वाडोवंक दिना हेरांक आमी वयर येवंक दिना हेरांक आमी बरें करून सोडिना हांवें तो चिंतलें म्हजेंच चिंता आपूं म्हजो तो संवसार म्हजेंत हांव हे भाव भयणीनो असलें चिंता मोठवेपण आनी ती आनी एक रितीचें मोठवेपण युनिवर्सल रिसिवर मोठवेपण म्हळ्यार आमचें आमकां काणग्यो मात्र गोत्तो काणग्यो मात गोत्तो दिवंक गोत्तो ना मेळ्ळ्यार कितलेंय जायचें
आनी एकल्या कुस्कुटाची काडी दिवंक नाका आनी एकल्या खातीर कांय इल्लें बरें करूंक नाका सगळो पावस म्हज्या घरा पडाचे सगळें आसलीं पुरा शिमटी माडयेची म्हज्या माडयेर उमकाळाचे बोंडे आसले नारळ ते पुरा शेजारा नाका तीं शेजारा जावचे नाका पुरा म्हज्या माडार जायचे म्हज्या माडांनी मात्र बरन्न शिमट्यांनी नारळ आसाचे बरन्न शिमट्यांनी पोपळां आसाचे म्हज्या घरा पपाय रोकार बरन्न पपाय आसाचे म्हज्या घरान मात्र सगळें फ्रीज आसाचे तें आतांचे पुरो तें आतांचे ताच्या घरान ना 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 हे आमकां मेळाचे आनी एकल्याक नाका हे आमचें मोठेपण आमी मातवडाची आमी मात वयरेचे थोड्या आसा थोड्या संघाचो तेणी बापूय एका संघाचो अध्यक्ष आनी या आनी एका संघाचो आवय आनी एका संघाचे पूत आनी एका संघांत धू पुरो आमीच आनी एकल्यान वयर येवंक नाका हांवेंच जायचे पुरान ते हांवें वयर येवचे कोण्णे वयर येवंक ना हांव म्हज्यान आमचे कुटुंबान तसोचे खंयच्या संघान हांव नासतना खंयचीय ना भाव भयणीनो असलो मनोभाव आमचे मोठवेपण सक्कड आमकां अधिकार आमकां हेजे हर एक आमकां हेजे हर एक नांव आमकां हेजे हर एक एप्रिसिएशन आमकां हेजे सगळें आमी मोठवेपण आमी दिवंक नेणाव आनी एकल्या गौरव दिवंक आमकां गुत्तू ना आनी एकल्या मर्याद दिवंक आमकां गुत्तू ना आनी एकल्याक आमी इल्लें कांय वांटून दिवंक आमकां गुत्तू ना आनी एकल्याक इल्लो जागो दिवंक आमकां गुत्तू ना म्हाका मात्र मोठवेपण आमचें मोठो मनीस हेरान तावन तो आपणाक घेवन दवरता ताका दिवंक गुत्तू ना हें आमचें मोठवेपण आनी एक रितीन मोठो मनीस कितें जाता पळया मोठो मनीस एरा मदें लिपोवन वेता लांब मनीस सकडांक दिसता उडास दवरया आमी तुजें मोठवेपण तूं चिंताय हांव सकडांक हांव ओडतलो स्वार्थी मनीस तो लिपोवन वेता उडास दवर ल्हानशे एका लोकाच्या खेटींत दाखे वा कित्याक जेजू पळोवन दिले ना कित्याक तो मोठो सकडी ताच्यो लांब आसले ताका वयर पळोवन जावंक ना भावा भयणीनो केन्ना आमी मोठवे जाता म्हळ्यार आमी आनी कुग्गूद म्हणटा आमी थंय सदां शेळ्या हांव तुमकां एक सर्कल घालता पळया मोठवे मनीस म्हळ्यार अशें हे सर्कल हांगा तावन स्टार्ट जाता हें स्टार्ट जाल्लें येता अशें येता इल्लेशें भितर येता आनीक भितर येता ल्हान जाता आनीक ल्हान जावन ल्हानसो पॉयंट जाता तें आखरेक पळया लायक पॉयंट जाता कितें जाता सगळें लिपोवन वता मनशाचें जीव डिप्रेशन थोड्या फावटी म्हणटा म्हाका थोडी फावटी कावन्सिलिंगाक येतात थोडी डिप्रेशनाच्यो केसी येतात डिप्रेशन म्हळ्यार घालें डिप्रेशन एक तरेची पिडा हे मोठवेपणाची पिडा मनीस आपणा विशयान उणें चिंतचें हांव युजलेस म्हूण चिंतचें ताका खंय प्रॉब्लेम आयले लायफान म्हजे वरें कांय जायना तो चिंता कितें म्हळ्यार तो मनीस डिप्रेशन एरो मार्क पळय तुमी एक सर्कल करा त्या सर्कलान बाण म्हणल्यार एरो मार्क डावन पुरा भितर ये कितें जाता सकड एरो मार्क भितर पॉयंट जावन जाता डिप्रेशनाचो मनीस अशेंत तो आपणा विशयांत उणें चिंता आपणा विशयान तो उणें चिंतून आपणाचे व्यक्तित्व ल्हान करता निराश जाता आखरेक तो जीवगताच्या हाका येता अंताक येता म्हजें लायफ युजलेस टोटली आखरेक तो जीवघात करता मस्त बुट्यांतले केसी पळयता हांव पूण ऑपोजीट भाव भयणीनो मोठवेपण आतां भायर येवचें कशें पळया ऑपोजीट चिंतीचें ऑपोजीट तेच एरो मार्क ते भितर येवचें ते भायर वचून दिता
ह्या कुशीन गेलो विशाल त्या कुशीन गेलो तूं कितलो संवसार विशाल जालो तुका तूं अशीर चिंतिनाका अशीर चिंतिनाका तूं चड चिंत विशाल रितीन चिंत बरें चिंत तुज्या जिवितान कितें बरें जाता सगळें तुका कितले फ्रेंड्स तुका कितले मनीस तुका कितले हर एक तुका तुजें बरेंपण तुका लागीं मनशांक लागीं हाडटा तुजें उदारपण तुज्या मनशांक लागीं हाडटा तूं हेरांक दितना हेर तुजे थंय येतात चड तुजो हात पयस पावता कितलो पयस पावता तितलो चड तुका हेरांत ते सांगता मेळटात भाव भयणीनो हें जिवितांतल्या मोठवेपणांतल्यान भायर येवचें आनी जाग्यावा कळ्ळें हांव येदोळ म्हज्या जिवितांत मोठवेपणान जियेतालो आतां तो भायर आयलो आनी भायर येवन रुकार सोडोंक ताणें प्रयत्न केलें रुकार सोडलो रूख म्हळ्यार भाव भयणीनो आज देवाक पळोवची वाट आज आमी फाल्यां जमचें कुमसार जावन आसा आमी रुकार सरचें मोठवेपणांतल्यान भायर येवन देवा थंय मेळचें आनी तें हांव कितें फाल्यां विवर नेक्स्ट म्हणजे आनी एका शर्माचेर विवर दिता भाव भयणीनो त्या देखून आज गरज आमी हरएकल्यांनी आज भावा भयणीनो आमच्या मोठवेपणांतल्यान भायर येवंक जाय जाकेव ताच्या जिवितांत वास्तविकतेंतल्यान भायर रावलो आपणाचो संवसार ताणें रचलो संवसाराचें का पडोवन वचोंक नातिल्लें सुंका काटेय जालें तोय जालो ताजे पयशेय जाले ताजो संवसारय जालो ताजी ग्रेस्तकाय जाली ताचे खातीर तो जियेलो आज आमी असल्या स्थिते पडला जाल्यार भावा भयणी आज आमी हाचेंतल्यान भायर येवंक जाय आज आमी आमचे खातीर न्ही आमी कितें देवान आमकां जियोंक दिलें त्या उद्देशा खातीर जियोंक जाय आमी वास्तविकतेक वास्तविकतेंतल्यान भायर रावचें न्ही आमी आमचोच संवसार रचतो न्ही आमी सगळ्यां सांगता जियोंक आसा हें गरजेचें जाकेवाचें जीवन एका सुंकागार म्हणल्यार व्रता भितर आतां सांगलें एका सुंकागार म्हणल्यार व्रता भितर असलें ताजें जीवन सगळें जमचें ताजे भायर कांय नातलें आनी आतां तो सुंका काट्या वयलो उडटा ह्या व्रताकारांतल्यान भायर येता आनी देवाक पळोवंक तो सकता देवाक पळोवन तो आशेता ताचें जिवीत परिवर्तन जावचें मेट काडटा आनी अपूर्व अशें ताच्या कडेन चड जेजू ताका पळयता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळया जेजू ताका पळयता आज येदोळ तो ताचें भायर येता पयशे हें सगळें लॉस हें पुरो नाका आज मेळेपण कोटेपण तो सोडता जाकेव संकुची चिंतपाच्या त्या व्रतांतल्यान भायर येता येदोळ म्हणजेर तो आपणा विशयान चिंतो मनीस पळया ह्या गडिताच्या आखरेक तो काले म्हणटा जेजू ताच्या घरा गेलो तेन्ना तो कितें म्हणटा सोम्या आज तो न्हू हांव कोणाक हांवें लुकसाण केलां कितल्या वंट्यांनी हांव पाटीन दिता 4 वंट्यांनी पाटीन दिता येदोळ म्हणचे हांव आरयतलो उट्टू करतलो भरतलो जमयतलो पुंजयतलो पूण आज तो न्हू उलटें दितलो 4 वंट्यांनी ताकाय दिता हाकाय दिता आनी हांवें कितें जोमो केल्लें आसा हें सगळें हांव कितें करता दुर्बळांक वांटून दिता भायर गेलो ताचे तावन भायर गेलो तें जिवीत हें जिवीत आमचो संतोश मेळ्ळो ताका आपणा खातीर जियेल्ल्यांक संतोश मेळोंक ना पयशे आस्तपतीक संतोश मेळोंक ना त्या सुंका काट्यार बसून संतोश मेळोंक ना ताका केन्ना तो हाचेंतल्यान भायर आयलो मोठेपणांतल्यान भायर आयलो तेन्ना जाकेवाचें जिवीत संतोशान बदल्लें भावा भयणीनो आज आमकां म्हाका आनी तुका गरजेचें आमी ह्या मोठवेपणांतल्यान भायर येवंक जाय ह्या रितीन असो उद्देश देखून आज हांवें तुमकां सांगलें आमी आज आतां रुखार सोडोंक जाय आमी सगळ्यांनी आज रुखार सोडोंक जाय काजूच्या रुखार न्ही आंब्याच्या रुखार न्ही
पणसाच्या रुकार न्ही जिविताच्या रुकार. जिविताच्या रुकार आमी सडाचे भाव भयणीनो. आमी येदोळ जे जिविताच्या रुखांतून पयस जातले हांव सुक्या रुखा फाटल्यान आसले हांव येदोळ. जाके सुंका काट्यार सुक्या रुखाचेर बसुल्लो. त्या रुखाचेर ताजें थंयसर आसलें ताजें गल्ली गल्लो घालें म्हणटात पळय ट्रेजरी. आज आमी चिंतून भायर येवंक जाय. जिवीत असो रूख देव आमकां दिता. त्या जिविताच्या रुखार सडत जाय. जिविताच्या रुखार फळां आसात. सुक्या रुखार फळां आसात. पळयल्यात ते कोणी ना. देखून आमी जिविताच्या रुखार सडया. भाव भयणीनो देवा थंय येवया. एक घडीभर आमचें जिवीत देवा थंय हाडया. जाकेव भायर आयलो. ताणें मौन केलें आनी ताका हो संवसार नाका म्हूण भोगलें. आमी एक घडीभर आमी सक्कड मौन करया. सोम्यान जेसू आयच्या ह्या दिसा आमच्या मोठवेपणांतल्यान भायर येवंक आमकां तुजी कृपा दी. ह्या संवसारांत आमी आमचे खातीर जियेल्या. स्वार्थान जियेल्या. संकुचीत मनोभावान जियेल्या. आमचो तो संवसार रचला. आमचेच खातीर आमी जियेल्या. आमच्याच मोगाच्या मनशांक आमी मोग दिवंक ना. एक मनीस जावन हांवें म्हज्या आवयक मोग दिवंक ना. बापायक मोग दिवंक ना. बायल्याक घोवाक मोग दिवंक ना. भुरग्यांक मोग दिवंक जावना. कित्याक म्हजें जिवन हांव म्हजे खातीर जियेल्या. आमी ह्या संवसार समाजींत कितलेशा जाणांक जिवीत दिवेत तें जिवंक ना. आमी आमच्या सदारां खातीर चिंतूंक ना. फकत आमचे खातीर चिंतलां. आनी हाचे वरवीं आमच्या जिवितांत आमकां एक तरेची निराशा जाल्या. आमचो संवसार आमी कांय बरेंपण जोडूंक साध्य जावंक ना. आमच्याच सवयांतल्यान आमकां भायर येवंक जावना. आमच्या वायट वडण्यांतल्यान आमकां भायर येवंक जावना. आमच्या अशें चिंतपांतल्यान आमकां भायर येवंक जावना. आमी लोभतोनांतल्या वस्तू जावन आनी पयशां जावन भांगारांत जावन आनी आशे जावन खाणांत जावन पिवानांत जावन आमकां भायर येवंक जावना. सोम्या अशीर भावां त्या मनोभावान आमी बुडोवन गेल्या. सोम्या आमी आतां भायर येवंक जाय. जाके बरें आमी उठता जेजू. आज आमी सुंका काट्यार उठोवन आमी भायर येता. रुमडेच्या रुखार गेलो जाके थंयसर आज आमकां जिवीत असो रूख दिताय म्हण आमी जाणा. सोम्या त्या जिविताचे रुखार आमकां सोडूंक जाय. ह्या खातीर आमी आशेता. सोम्यान जेजू आमकां तुज्या कृपेन भर. जिविताच्या रुखार तरशी वचूंक आमकां धैर्य दी. उजवाड दी. आज आमची रेतीर फळां दीक जावं दी. आज आमी जिविताच्या रुखार सोडून खुरपेची फळां समाधानाची संतोशाची मोगाची विश्वासाची बरेपणाची शेगुणाची फळां जोडूंक आनी आमच्या कुटुंबांत ती भरूंक सोम्या आमकां तुज्या कृपेन भर.